गोवा डेअरीच्या स्कॅमांक लागून एमडी नवसो सावंताक निलंबित करचो म्हूण सहकार निबंधकान आदेश दिल्लो. आदेशा आड नवसो हायकोर्टात गेल्लो. दामोदर मोरजकारान फाटले सप्तकभर प्रशासकाचो ताबो घेवंक नाशिल्ल्यान नवशाक थाकाय मेळ्ळी तितलीच कोर्टान ताका फाफुडलो. ताची याचिका दाखल करून घेतली, मात सहकार निबंधकाचो ताचो निलंबनाचो आदेश स्थगीत दवरलो ना. आणि खंयची इंटरिम रिलीफ जी आसा ती तांकां दिवं ना. कालच्या आदेशा प्रमाणे रजिस्ट्रार ऑफ कोऑपरेटिव्ह सोसायटीच्या ऑफिसाक तांणी सांगिल्लें की गोवा डेअरीचे जे डॉक्युमेंट्स आसा ते ताब्यान घ्या. त्या प्रमाणे म्हायती प्रमाणे ते ताब्यान घेतिल्ले आसात. आयज आदेश दिला त्या प्रमाणे कोर्टान म्हटलां की ते डॉक्युमेंट्स एडमिनिस्ट्रेटरान ताबो घेतलो आसत जाल्यार ताज्या ताब्यान दिवपाचे आनी ताणें ती फुडली कारवाई बेगिनात बेगीन करपाची. हायकोर्टान हेर निलंबित संचालकांच्यो याचिका सुनावणेक घेतल्यात. टोटल 3 पेटिशनां गोवा डेअरीच्या विशयान फायल केल्लीं. पयलें पेटिशन आशिल्लें डॉक्टर नवसू सावंत हांणी फायल केल्लें. राजेश फळदेसाय म्हणून एक पेटिशन आशिल्लें जे ताणें आपले एडमिनिस्ट्रेटर जो अपॉयंट केला ताज्या विरोधान ताजें पेटिशन आशिल्लें. आनी तिसरें पेटिशन डिस्क्वॉलिफायड डायरेक्टरा पैकी 4 जाणांनी फायल केल्लें. सहकार रजिस्ट्रारान गोवा डेअरीच्या 7 संचालकांक अपात्र केल्ले. डेअरीचेर प्रशासक नेमून एमडी सावंताक सस्पेंड करपाचो आदेश फाटल्या शुक्रारा दिल्लो. सप्तका उपरांत ब्रेस्तारा निमाणे दक्षिण गोंयचो अतिरिक्त जिल्लोधिकारी दामोदर मोरजकारान डेअरीचो ताबो घेतला. एमडी नवसो सावंताचे आदेश स्थगिती अर्जाचेर हायकोर्ट आज अंतरीम अर्ज दिवपाची तयार आसतनाच प्रशासकान डेअरीचो चार्ज घेतलो. मोरजकारान ताबो घेतल्या उपरांत डेअरीचो कारभार स्टाफा कडच्यान समजून घेतलो. रजिस्ट्राराच्या आदेशा प्रमाण गजाली जाग्यार घालतलो म्हूण तो प्रुडंटा कडेन उलयला. एमडी नवशाचे सस्पेन्शनाची अर्ज सांज मेरेन तरी ताणें काडूंक नाशिल्ली. आनीक तांचे डे टू डे ऑपरेशन कशें चलता, तांकां कितें डिफिकल्टीज बी आसा आनी कितें ऑपरेशन कंटिन्यूस उरपा जाय, हाका लागून जे कितें मेजर्स घेवपा जाय ते तांचे कडेन डिस्कशनान तांकां त्या पद्दतीन डायरेक्शन दिल्लें आसा. आनीक हाज्या फुडें मागीर जी RCSची ऑर्डर आयिल्ली आसा त्या ऑर्डरी प्रमाणे हांवें चार्ज घेतला. त्यामुळे ताजेर जी बाकीची जी सगळी डायरेक्शन्स आसा ती स्लोली त्या प्रमाणे एक एक्शन ताजेर घेतली वतली. पडटले कांय पेपर्स पळोवचे पडटले, कांय डायरेक्शन्स कॉम्प्लाय करपा खातीर. सो त्यामुळे ते आत्तां आयला म्हणून तो जावचे कारण आय एम होल्डिंग सम अदर चार्ज ऑल्सो. एमडी नवशाच्या हायकोर्टातल्या आदेश स्थगिती अर्जाचो निकाल लागल्या उपरांत प्रशासक मोरजकारान डेअरीचो चार्ज घेतला. तो मेरेन फाटले सप्तकभर रान मेकळे आशिल्ले. मजगतीं कोर्टाच्या आदेशा प्रमाण गोवा डेअरीच्या ऑफिसांतले म्हत्वाचे डॉक्युमेंट फोंडेच्या सब रजिस्ट्राराच्या टिमीन ताब्यात घेतल्यात. ब्युरो रिपोर्ट, प्रुडंट.